वाळपय रेडे घाटीर एकली बायल मोटारसायकली वेल्यान पडून गेली. म्हादय 70ची छाया घाडी आनी तिचो घोव मोटारसायकली वेल्यान भुरग्याक वाळपय हॉस्पिटलांत व्हरताली. रेडे घाटयेर पावता म्हणसर पावस आयलो आनी सत्री उगडूंक गेल्ले कडेन छायाचो चालीर आशिल्ल्या मोटारसायकली वेल्यान बॅलन्स गेलो. रस्त्यार पडिल्ले कडेन तकलेक मार लागिल्ल्यान ती सोंपली. भुरग्याक जोर येतालो म्हूण ताका शाया आनी शशिकांत मोटरसायकली वयल्यान वाळपय हॉस्पिटलांत दोतोराक दाखोवंक व्हरतालीं. रेडे घाटीर पावस सुरू जालो. सत्री उगडूंक गेल्ले कडेन छायाचो बॅलन्स गेलो आनी ती रस्त्यार पडली. तिका वाळपय हॉस्पिटलांत व्हेली. थंय तिका डॅड डिक्लेअर केली. तकलेक मार लागिल्ल्यान ती सोंपली. शशिकांत आनी भुरगो साल्वार. घेवया एक ब्रेक.